मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें मिरियम आनी आरोन तांच्या भावा मयजे विरोध उलयतात मोसोर चिंतात अपमान करतात आनी हें पळोवन हे सरेस्परा कडेन राग येता तांकां त्या गायकी तांबा भितर आपयता आनी तांचो विचार करता सरेस्पर तांकां सांगता पळया मयजे म्हजो सेवक सादो बळो घालतो हांव ताच्या लागीं मुखामुखी उलयतां तर कशें तुमकां धैर्य मेळ्ळें म्हज्या सेवका विरोध उलोवंक म्हणून तांची जडती करता आनी हाचो परिणाम जावन मिरियमाक कोडाची पिडा लागता थोडा रोवन मयजे लागीं येता आनी विनंती करता तांकां बोक्षी म्हणून आनी मयजे सरेस्परा लागीं मागता तांकां बोक्षी म्हणून आनी तशें मिरियमाक गूण कर म्हणून वय हें वाचप आज आमकां व्हरतो संदेश आनी छत्राय दिवन आसा थोडे फावटी आमी मिरियम आनी आरोना बरी आमच्या भाव भयणी विरोध उलयता तांकां निंदा करता आनी विशेश करून आत्मेक फुडेला विरोध आमी उलयल्यार देव वगे रावना देव तांचो विस्तार करता आनी तांकां पावो ती शिक्षा दिता म्हणली छत्रा हें वाचप आमकां दिवन आसा ते देखून आमच्या भाव भयणी विरोध आमी उलयल्या वेळार आत्मीक वडिलां विरोध आमी उलयल्या वेळार आमची चूक आमी तक्षण वळखून घेवन आरोना बरें आमी बोगसाणें मागूंक जाय तशेंच मयजे जन आसा प्रतिरूप बोगसाण्यांचें आमकां भाव भयणीन दुखयल्या वेळार आमी तांचेर प्रतिकार घेवन वचो तांचे पासून आमी मागूंक जाय तशें आमी सदां तांकां बोगसूंक तयार आसूंक जाय असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें आपोस्तां दोनी बसून पेल्या थोडे वेता आसतना ते वारे वादळाक सांपडतात आनी जेजू मागणें करीत आसलो तक्षण तो उडता आनी तांकां बचाव करूंक दर्याचेर चलोवन उदकाचेर चलोवन तांचेर येता हें पळोवन ते भियेतात कांगाल जाता जेजू तांकां सांगता भियेनाका हांवच तो व्हड पेद्रू म्हणटा म्हाकाय तुजे बरी उदकाचेर चलोवंक सांग जेजू ताका सांगता ये म्हणून आनी पेद्रू उदकाचेर चलोवं लागता उपरांत तो भियेता आनी बुडूंक लागता आनी बोब मारता सोम्या म्हाका बचाव कर आनी जेजू ताचो हात धरून ताका राखता उपरांत जेजू दोणी चडल्या वेळार सगळें शांत जाता तर हें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा वय आमी आपोस्तां बरी ह्या संवसारांत यात्रीक जावन आसा पयसभा म्हणल्या मचव्यांत आमी आसून येन आमी ह्या संवसारांत सर्गेच्या वाटेक आमी जिवन आसा थोडे फावटी आमच्या जिविता वारें वदळ येता कश्ट येता समस्या येता आमचें जिवीत अपायांत पडटा आनी अशें आमी कश्टा दुखांत समस्यांत आयल्या वेळार वारें वदळ आमी जिवितांत उठल्या वेळार जेजू तक्षण येता आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक आमी मागनासतना जेजू आमचे सरसी येता आमकां रक्षण करूंक ते देखून जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक कशें पेद्रू बुडूंक लागलो त्या आनी जेजू ताणें बोब मारलें आपणा बचाव कर म्हणून तशें आमच्या जिवितांत कश्ट समस्या आयल्या वेळार आमी जिवीत बुडटा म्हणून दिसल्या वेळार निराशे जावं नजो जेजूक आमी पेद्रू बरी उलो मारूंक जाय तर जेजू आमचे येवन आमचो हात धरून आमकां राखता आनी सांबाळता केन्ना जेजू दोंडे चडलो सगळें शांत जालें वय जेजू आमच्या जिवितांत नातल्यार आमच्या जिवितांत समस्या वारें वदळ उरता त्या देखून जेजूक आमच्या जिवितांत घेवन आमी प्रयाण करूंक जाय जेजू आमच्या जिवितांत असल्यार कसले कश्ट वारें वदळ आयल्यारीत तें तो निवारता आनी आमचें प्रयाण सर्गेच्या वाटेन तो सुपळ करता आनी सुरक्षीत करता असलो संदेश आज जेजू ह्या घडीता वरवीं आमकां दिवन आसा